जेवणात नुस्तें ना जाल्यार गोंयकारांक उणी वचना म्हणटात हें खरें. गोंयकारांचो जीव नुस्त्यांत आसा अशें म्हळ्यार अतिताय थारची ना. पूण गोंयकारांची रूच भागोवपी नुस्तेमारी हंगाम आतां 2 म्हयन्यां खातीर बंद आसतलो. 31 मेच्या मध्यान राती सावन गोंयांत नुस्तेमारी बंदी लागू जातली. जून आनी जुलय अशे 2 म्हयने नुस्तेमारीचेर बंदी आसतली अशें नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी सांगलें. 31 तारीख मरे. जालें. कितले वर्सां? कितले म्हयने? 2 मंथ्स. हां, 30 तारीख, 31 तारीख मिड नायट. स्टोरेज बीन, स्टोरेज फीस बीन तेजेर कितें वच आहा तुमचो? स्टोरेज फीस गोंयांत? स्टोरेज फीज आहा पळय, ते कमर्शियल आनी ते एफडीएक लागता. आमी दर्यांसून काडटा पळय, मरता ते आमकां. मागीर वयर जेटी भायर गेले आमकां लागना. स्ट्रीक रावतले. कितें तें? फिशींग जावपा. फिशिंगाचे हितून स्ट्रीक. दर वर्सा जून आनी जुलय अशे 2 म्हयने नुस्तेमारीचेर बंदी आसता. ताका लागून 2 म्हयने नुस्तेमारी बोटी जेटीचेर नांगरून दवरतात. 1 ऑगस्टाक परतून नुस्तेमारी वेवसाय सुरू जाता. पूण पावसाचो हंगाम सुरू जालो काय गांवठी नुस्तें व्हडा प्रमाणांत मेळटा. हाका लागून गोंयकारांक गांवठी नुस्त्यांचेर ताव मारून 2 म्हयने आपली रूच भागोवची पडटली.